रेनकोटांनी जी बॅग दिली आणि आयज तुमी जे पायलट आसा तांकां रेनकोट ऑर्डर केले आसा हो उपक्रमा बद्दल तुमी सांगता। आयज पायलट असोसिएशनाचे आयज आमी हांगा रेनकोट वितरण केला जे आमी वार्षिक करताले युवा ते कुडचडे तुमी जाणा आसतले हो आमी एक 7-8 वर्स जालो हो आमचो क्लब जो आसा जो सोशल कार्यान जेन्ना कोविडाच्या टायमार जेन्ना परिस्थिती कठीण आशिल्ल्यो तेन्ना आमी हो ग्रूप फॉर्म केल्लो कुडचडेचे सगळे तरणाटे तरुण जे आसा तांकां घेवन आमी हो ग्रूप तयार केल्लो आनी तेन्नाच्यान आमी एक सोशल कार्य केल्ले। आयज आमचे युवा ते कुडचडेचे क्लबाच्या मार्फत जे आमचे वायस प्रेसिडेंट ओमकार वस्त आसा, आमचे सेक्रेटरी संदीप आसा, तशेंच आमचे कुडचडे नगरपालिकेचे कावन्सिलर, तशेंच आमचे ज्येष्ठ नागरीक सगळे कुडचड्या वयले सुभाष, मागीर राजन भाऊ, मागीर सुशांत वस्त, रवी देसाय आनी बाकीचे आमचे सगळे वांगडी युवा ते कुडचडेचे हे वार्षिक जे कार्य आसा ते आमी करत आयिल्ले आसा। हे म्हाका दिसता 4थे-5वे वर्स जे आमी रेनकोट वितरण करता पायलटाक आनी जे आमचे टॅक्सी स्टँडवाले जे हांगा आसा तांकां आनी बाकीचे घटकाचे जे अनप्रिविलेज लोक आसा तांकां आमी काही मदत करपाचे आमच्या क्लबाच्या वतीन जी मदत करता ती आयज आमी केल्ली आसा। खूब उमेद दिसता कारण ह्या भर पावसांत जेन्ना हे लोक त्रास काडून आपले पोट भरपाचे कशे तरी परिश्रम करतात तांचे खातीर आमी आमचो क्लब खंय तरी तेंचे कश्टां भितर एक वांटेकरी जाता तेजीच एक उमेद आसता। त्या खातीर आमी तांकां एक सहकार्य म्हणून अशें आमी हे वार्षिक रेनकोट वितरण करतात। नमस्कार, संदीप नायक उलयतां। आमचो हो ग्रूप आशिल्लो युवा ते कुडचडे एक आमची एक चळवळ आशिल्ली। चळवळ अशी आशिल्ली की कुडचड्याची बारीक बारीक गोश्ट्यो बारीक बारीक लोकांक त्रास आसा, बाजारांत कितें जाता खंय तरी एक उठाव जावपाचो अशे खातीर आमी हो ग्रूप फॉर्म केल्लो। तातूंत भितर रोहन, ओमकार, रवी सर, आमची पंडेमळाचे वांगडी, काकोडेचे वांगडी, असोल्डा सगळी गांवची वांगडी एक जावन हो ग्रूप तयार केल्लो। तातूंत भितर आमचो रोहन देसायान सदांच एक लिडर टायप एक ताका हें आशिल्लें, सो आमी ताका एक लिडरशीप ताका दिली। तातूंतल्यान आयज अशें जाता या वर्सान वर्स आमी कितें तरी मोठे मोठे एक पावल उबारतात, खंय मास्क म्हणपाचें वॉटेवर रोहना आदारान आमी ह्यो गोश्टी करतात। अशें आमी मुखार अशें ह्या युवा ते कुडचडे अशेंच आमी लोकां खातीर वावरतले। थँक्यू। कुडचडे मोटरसायकल रिक्षा असोसिएशनच्या वतीन आज रेनकोट वितरण समारोहाक आमचे मदीं उपस्थित आसात BPSच्या जे जॉयंट सेक्रेटरी बाब रोहन देसाय, तशेंच कुडचडे म्युनिसिपालिटीचे सुशांत नायक, ओमकार वस्त, बाब रवी देसाय, हर्षद देसाय आनी कुडचडे मोटरसायकलच्या असोसिएशनच्या वतीन बाब रोहन देसायाक चडांत चड देव बरोबर म्हणटा, कित्याक समाजा भितर बारीक घटकाची याद करून ताणें एक रेनकोट वर्सान वर्स तो दिता, तें मोठे कर्तव्य तो करता आनी हेजे फुडें ताका अशीच हें करपाक देव बुद्धी दिवं अशें हांव देवा कडेन मागता आनी येणाऱ्या काळांत ताच्या हातीन अशीच सेवा जावची अशें हांव असोसिएशनाच्या वतीन मागता आनी चडांत चड ताका देव बरें कर म्हणटा आनी 2 शब्द म्हाजे मुखेल देव बरें करूं बाब रोहन देसाय। कुडचडे मोटरसायकल आनी रिक्षा असोसिएशनाचे प्रेसिडेंट हांव शंकर देसाय आनी आमचे ICIचे जॉयंट सेक्रेटरी रोहन देसाय आनी आमचे बाकीचे वांगडी सगळे कावन्सिलर आमचे हर्षद आनी आमचे वांगडी सगळे हांव सगळे मोटरसायकल आनी कुडचडे मोटरसायकलच्या वतीन आनी हांव शंकर देसाय मना सावन रोहन देसायच्या कार्याक तेणें आमकां हातभार लायलो आनी तेणें आमकां रेनकोट हे प्रदान केल्यात तेजे बद्दल हांव तांकां चडांत चड करून देव बरें करूं म्हणटा।